जनता युवा मोर्चा मडगांव आणि महिला मोर्चा मडगांव हांच्यांनी चवथीचो बाजार या चवथीच्या निमित्तान या वर्साक आयोजीत केल्ले आसा। हो जो चवथीचो बाजार जो आसा हो ऑगस्ट 23 आनी 24 म्हळ्यार शेनवार आनी आयतार सकाळी 10 वरांचेर चालू जातलो शेनवाराक आनी आयताराक आनी राती 8 पर्यंत हो चालू आसतलो। सो दोन्ही दिसाक शेनवार आनी आयताराक सकाळी 10 ते 8 वरांपर्यंत। Transform your home with Urban Concept Interiors. Visit us for a wide range of stylish and customizable furniture. We offer office chairs, modular kitchens, garden furniture, curtains, carpets, mats, sofas, dining sets, beds, and much more. Both indoor and outdoor furniture available. Our address is St. Joaquin Road, Borda, Margav, Goa, or call us at 9958733688 or 9845513777. चवथीचो बाजार हो चालू आसतलो। हो बाजार जो आसा हितून भितर वांटेकार जे जावपाचे आसा ते आख्ख्या गोंयभराचे कॉन्स्टिट्युएन्सींतले गोंयान 40 कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा 40 कॉन्स्टिट्युएन्सींतले प्रत्येकी एक तीग जाण हे वांटेकार जातले पर कॉन्स्टिट्युएन्सी। अशें करून ह्या चवथीच्या बाजाराक आमी सगळे तकलेन दवरून चवथीच्या निमित्तान जे कितें आमकां गरजेची वस्तू जी आमकां लागता तीच आमी फक्त ह्या हेका लागून उपस्थित आसतले। फराळ म्हणनाका त्या प्रमाणे डेकोरेशन चवथीच्या निमित्तान कितेंय अगरबत्ती आनी बाकीचे जे डेकोरेटीव आयटम्स मागीर लायट जावं दिवली जावं अशें जे चवथीच्या निमित्तान जितले कितें आमकां गरजेची वस्तू जी आसा ते ह्या चवथीच्या बाजारान आमी दवरतले। सो आनी हो जो चवथीचो बाजार जो आसा हितून भितर जे वांटेकार जातले स्पेशली स्टॉलकार जे आसा जे स्टॉला खातीर वांटेकार जातले तांचे कडल्यान आमी बिन शुल्क अशें तांकां आमी रेजिस्ट्रेशन फी काहीच घेवना तांचे कडल्यान। सो इट इज फ्री ऑफ कॉस्ट। सो अपेक्षीत आमचे ह्या चवथीच्या बाजाराक लागून वांटेकार जावपी ऑलमोस्ट एक 100 स्टॉलाची आमी अरेंजमेंट दवरिल्ले कडेन आसा। ह्या आतां चवथीच्या बाजाराची जेन्ना आमी आमचे गोंय राज्याचे भारतीय जनता पार्टीचे प्रदेश अध्यक्ष श्री दामू नायक आनी आमचे मडगांवचे आमदार श्री दिगंबर कामत हांचे लागीं आमी जेन्ना ही संकल्पना जेन्ना घेवन गेले हांव आनी वरद तेन्ना आमकां दोगांयनी बरो प्रतिसाद दिवन आमकां बरो सपोर्ट हें करपाचो हें थारायलां। सो हो जो उपक्रम जो आसा हो भारतीय जनता युवा मोर्चा आनी महिला मोर्चा हो आसतलोच। हाका मेन वांटेकार जे आसा ते आमचे मडगांवचे आमदार श्री दिगंबर कामत आनी दामू नायक हांच्यांनी आमकां सपोर्ट केल्लो आसा। ह्या हाका चवथीच्या बाजाराक स्टॉलाच्या पलीकडे आमी रील मेकिंग कॉम्पिटिशन सुद्दां दवरिल्लें आसा। ते रील मेकिंग कॉम्पिटिशनाचे आनी स्टॉलाचे जे कितें टॅक्निकल क्रायटेरिया जे आसा ते आमचो बाब वरद करमळी तुमकां एक्सप्लेन करतो। सो आतां आमचो चवथीचो बाजार जो अभिशेकान सांगले प्रमाणे शेनवाराक आनी आयताराक आसतलो। सो थंय आमी 2 तरेचे पार्ट केल्यात ताका। एक म्हणल्यार सगळीं स्टॉलां आसतलीं अरावंड 100 ते 120 स्टॉलांचो 120 स्टॉलांची तयारी आमी केल्या। सो कितली चडांत चड स्टॉलाक आमी एप्रोच करतात एक स्टॉल घालपाक। आनी दुसरो पार्ट इज रील कॉम्पिटिशन। सो आमच्या युथांकय एक्सपोजर मेळचो ते एक्झिबिशनाचो रील करपाचो की प्रोडक्टाचो रील करपाचो। सो थोडे बेजीक रुल्स आसात एक्झिबिशना खातीर। सो एक्झिबिशनाक जो स्टॉल घालतलो ते प्रत्येक स्टॉलाक आमकां एक टेबल एक चेअर किंवा थोड्यो बेजीक रिक्वायरमेंट्स तांकां मेळटले। रील कॉम्पिटिशनान रिलाचे थोडे रुल्स आसात लायक ते रील 40 सेकंड टू 60 सेकंड हाचे मदीं आसचें। ते रुलाक इंस्टाग्रामार पोस्ट करचे पयलीं आमकां ते रील धाडचें। अशे थोडे रुल्स आसात ते आमी फॉर्माचेर ऑलरेडी मेन्शन केल्ले आसात आनी ते दोनी फॉर्माचे QR कोड्स लिफलेटार घालून लिफलेट स्प्रेड केल्ले आसा जे तुमच्या माध्यमांतल्यानय आज आमी लॉन्च करून स्प्रेड करतले। तातूंतले तुमी बेगींतले बेगीन आनी चडांत चड लोकां पर्यंत पावपाक मदत करची। उत्कृश्ट स्टॉल हाका आमी प्रायजीस दवरल्या ते आमी त्या दिसाक जेन्ना क्लोजींग जातलें क्लोजींग सेरेमनी टायमार आमी तेन्ना डिक्लेअर करतले। आनी रील मेकिंग कॉम्पिटिशनाक लागून आमी 3 प्रायजीस दवरल्या।
तर पयले प्रायज जे आसा ते 10,000चे, दुसरे प्रायज जे आसा ते 8,000चे कॅश प्रायज, आणि तिसरे जे आसा ते 5,000चे. अशें करून ज्यांचे उत्कृश्ट रील मेकिंग कॉम्पिटिशन चवथीच्या बाजारा रिलेटेड ज्यांचे जातले तांकां हे अशे प्रायजीस फावो जातले. बाजार खंय जातलो? कितें वेन्यू खंय बाजाराचो? गुजराती समाज हॉल मडगांव. चवथ हो आमच्या गोंयकाराचो म्हत्वाचो सण. म्हणजे इतलें म्हत्व गोंय आनी महाराष्ट्र अशे दोन हातूंनी चवथीचे हाका इतलें इम्पॉर्टन्स दिलें वता. कारण लोक पयस रावपी सुद्दां लोक पळया ते सगळे आपापल्या घरा येतात चवथीचे सण. त्या निमित्तान एक घरा भितर वेगवेगळें वातावरण आसता, आनी अशा वेळार लोकांक चवथीच्यो वस्तू इजिली अवेलेबल जावच्यो, एकाच जाग्यार मेळच्यो. ह्या उद्देशान भारतीय जनता पार्टीचे मडगांव मंडळ, युवा मंडळ आनी महिला मोर्चाचे मंडळ ह्या सगळ्यांनी कलेक्टिवली हो कार्यक्रम हातांत घेतिल्लो आसा. हांव पयलीं म्हणजे तांचे सगळ्यांचे अभिनंदन करता की एक तरी फॅसिलिटी सगळ्या लोकांक चवथीचें सामान जाय कितें जाय तें एका जाग्यार घेवपाची तांची एक संदी मेळटली. आनी ताका मातसो मॉडर्न टच दिवपाक आनी तें रील मेकिंग कॉम्पिटिशन तशें केलां. ताचो कोणी आतां सगळीं जाणां रील करता, आनी ताका लागून तांकां एक एनकरेज करपा खातीर रील मेकिंग कॉम्पिटिशनाक तांणी तांकां कॅश प्रायजीस दवरल्या 10,000, 8,000, 5,000. जागो सेंट्रल आसा पळो गुजराती समाजाच्या स्कुलाचो भायर ओपन सगळें हें आसा तो जागो आसा. म्हाका खात्री आसा की मोठ्या प्रमाणाचेर लोक पार्टिसिपेट जातले. सेंट्रल पडटा आनी मोठ्या प्रमाणाचेर स्टॉल्स येतले थंय आनी लोकांक जाय तें आपल्याक घेवपाक तें मेळटलें. हांव जनरल लोकां कडेन सगळ्यां कडेन विनंती करता की तांणी ह्या बाजारांत एक पार्टिसिपेट जावचें. तांचें सामान आसा आनी कितें खावपाच्यो वस्तू आसता तरेतरेच्या चवथी कडेन आमी पळयता की तरेतरेचे आमकां आयटम्स लागतात. ते आयटम्स अवेलेबल करून दिवपाचे स्टॉल थंय आसतलेच. पूण ताच्याचे भायर लोकांनी थंय पार्टिसिपेट जावपाक जाय. आनी म्हणून हांव सगळे जनरल पब्लिका कडेन मागता, तुजे कडेन मागता की तांणी मुद्दाम ह्या स्टॉलाक विजीट करची, आपली कितें वस्तूची गरज आसा त्यो वस्तू घेवच्यो आनी त्या लोकांक तांकां हॅपी करचें. कारण खुबशे लोक पयसल्यान येतात, आपले स्टॉल घालतात. प्रसादी कडेन मागता की तुमी मातशें तांकां पब्लिसिटी हाका बरी पब्लिसिटी जर दियात. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.